संपूर्ण तालुका वाईज जसे गेल्या वर्षा गोवा फॉरवर्ड पार्टीचे चीफ प्रेसिडेंट विजय सरदेसाई यांच्यानी पावसाळी अधिवेशना पहिली सगळ्या तालुक्यांनी वचून लोकांच्या समस्या ते जाणून घेतलेल्यो आणि त्यो विधानसभेच्या प्लॅटफॉर्माचेर मांडपाचो प्रयत्न केलो. त्याच धर्तीचेर या वर्षा आम्ही आमचो आवाज विजय ही संकल्पना घेऊन भायर सरल्या. काल आम्ही त्याची पेडण्याची सुरुवात केल्या. आज बार्देस तालुका आम्ही कव्हर करतो आणि आयच्या या सत्राक हांव सगळ्या बार्देसवासियांचे स्वागत करता. तसेच समोर बसलेले पत्रकार यांचेही स्वागत करता. व्यासपीठावयल्या सगळ्या मंडळींचे स्वागत करता आणि हांगासरले बार्देस मतदारसंघातल्या जर शक्य आसत जाल्यार बार्देस तालुक्यातल्या 7 मतदारसंघांचो शक्य आसा जाल्यार एक मतदारसंघ जर आमकां कव्हर करपाक मेळटा ज्यो कितें समस्या भेटणारे आसात त्यो आमी आपलें नांव सांगून हांगासर आमी मांडू शकता. विजय बाब ते आयकोन घेवन आमी हांगासर आमचे पदाधिकारी नोट करून घेवन आमी तेचेर मागीर इंटरॅक्शन चालू दवरतले. हांव चड वेळ घेनासतना म्हाका दिसता आमी ह्या कार्यावळीक सुरवात करूया. खंय तरी बीजेपी सरकार जो आसलो राम मंदिर करून शोभे मारता. आयज आमचे कोलवाचे राम मंदिर म्हणपाक पावलेले आहा. भारती रायान आपली शाखी फोडून रामाचे आनी सीतेचो उदो दाखयलो. ही आमची शाखी फोडून बीजेपी रामाच्या नांवान देनरा घेवन आज देवूळ मोडून सोदता. तेजेर आज आमकां असेंब्लीन काडले वयता कित्याक हो इश्यू व्हडलो. आयज राम मंदिर हेतून हे श्रीराम मंदिर हे कोलवाच्या अस्तित्व आहा. हेतून आख्खे टीव्हीचे न्हू आख्खे गोंयभर लोक जर तुमी येयले आसतले आयज तेजे खंय तरी आमी सुद्दां देवा कडेन मागता. पण आयज ते रोड रामाचे देवूळ म्हणून ते रोड वायडींग करून सोदता ते खंयच्या कारणान कित्याक जाय. आमचे गरीब लोक आहा तांकां काय नाका. हे व्हडले दिल्लीवाले येता तेंचे खंयचे आनी कोणी अडानी काय कोणी तेंच्यांनी जागा घेतल्या खंय एअरपोर्टार आनी थंयच्यो व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंग्यो आनी त्या खातीर तांकां रोड जाय टीव्हीसून आनी हांगासून आनी थंयसून. पण आमचे गरीब लोकांनी कितें करपाचें. आयज तर राम मंदिर जर हे मोडपाक जर फुडें सरात जाल्यार आमी गांवकार गोंयचे लोक पूर्ण एक जातले. कित्याक हेंच्यांनी राम मंदिराच्या नांवान मतां मारलेलीं आहा मतां घेतलेलीं आहा आनी आज हे कोलवाचे राम मंदिर मोडपाक हे जागार घेता. तेन्ना हे आमचो जो इश्यू आहा तो असेंब्लीक जर मुद्दम काडा. कारण हे आमच्या राम मंदिरा खातीर आमीच आसता कोलवाकार इवन गोंयकार. मातशें सर हे आमचे रिक्वेस्ट आहा तुमचे कडेन. थँक्यू. गव्हर्नमेंट सर्वंट ट्रान्सफर कित्याक जायना. टाइम टू टाइम ट्रान्सफर कित्याक जायना. एक्सटेंशन टायमा भायर एक्सटेंशन कित्याक दिता रिटायर्ड जातकच. मागीर आनीक ह्युमन रिसोर्स म्हणून आहा तितून पळय जे देवदास ह्युमन रिसोर्स म्हणून आहा पळय तितून पळय जे लोकांक पळय कामाक घेता तांकां गव्हर्नमेंट ऑफिसांतल्यान 30,000 बीन पेमेंट येता. हांवें हाडलेले आहा अंडरटेया आनी तांकां 18,000 बीन फारीक करता. उरलेले 12,000 जे डिफरंट इस्रो म्हणटात ते सांगना. ऑडिट रिपोर्ट मागल्यार ते दिना. हे आमकां कळोंक जाय कित्याक ते पयशे खंय वयता. ते करोडांनी पयसो तो ह्युमन रिसोर्स पळया तितून. आनी फाटीं एक एडवर्टिजमेंट दिलें की आमी कितके 800 लोकांक कामाक घेता. आमचे भरपूर लोकांनी टायम वेस्ट करून ते करोडांनी पयशे भरले. फक्त कामाक एक 50 ते इतक्या लोकांक कामाक घेतले. बाकीच्यांक हांव विचारूंक गेल्यार प्रोसेस चालू आमच्या. ही आमच्या लोकांची फकाणां ती व्हरोन बसप. आनीक हांव म्हजे प्रश्न आमी वर्सान वर्स पावसान होणके कित्याक फेस करता. गव्हर्नमेंटा कडेन हे ना पयशे ना कितें ना. कित्याक लोकांनी आमकां त्रास काडा. आनीक आसा आमचो पळय चीफ प्रिंसिपल आहा एक्झिक्युटीव इंजिनियर ताका एक्सटेंशन कित्याक दिलें. जेन्ना तिचे कडेन सांगळ्याना PWD ताका एक्सटेंशन कित्याक दिलें. विजिलन्स ऑफिसा तितून स्टाफ ना. तेजे पळय टेक्निकल सेला भितर टेक्निकल सेल बंद आहा शटडावन आहा गेली 2 वर्सां. म्हाज्यो स्वताच्यो 12 कंप्लेनी आहा अजून पासून तश्योच आहा. PWDचेर डबल टेंडरिंग आहा. पुलाचे टेंडर जाले वर्क ऑर्डर इश्यू जाली विदाउट कंप्लीशन सर्टिफिकेट पेमेंट जालो 10 लाख एक्स्ट्रा दिले. कित्याक दिले. म्हाजे कडेन जाय डॉक्युमेंट आहा तुमकां जाल्यार हांव तुमच्या ऑफिसान प्रोड्यूस करता. मागीर आनीक आमचे लोक जे गव्हर्नमेंट ऑफिसान वयता तांकां कित्याक सामके एंटरटेन करिना. कित्याक तेंची शरणूक जाता. गेले वयता पळय तेन्ना तांकां डिटेल कित्याक सांगना कितें डॉक्युमेंट जाय ते इल्ले फावटी परत कित्याक फावटी मारूंक जाय. गव्हर्नमेंट ऑफिसर टायमार कित्याक येना. ऑफिसर हांवें अंडर हाडला
आणि ते डिनाय करता अटेंडन्स दिवपाक बायोमेट्रिक दिवपाक डिनाय करता ते म्हणटा आमची पर्सनल जायना गव्हर्नमेंट ऑफिसर माझे कडेन आतां सुद्दां रिकॉर्डिंगा आयडी कार्ड घालिनासतना ऑफिसान बसता आयडी कार्ड घालिना तेंच्यांनी ते घालूंकूच जाय फाटीं 2 दीस 4 दिसांनी व्हिडिओ घातलेलो आहे लेबराचो 2,70,000 people have watched this video. How much is the percentage of voters? पळया हे सरकारान आमकां चिवल्या आनी आमकां सांडल्या ह्या गाडयांनी हाडा खावपाक आमकां what is you as opposition doing to set this labor market properly? Baba, wo labor 700 rupiya, wo godown 1000 rupiya. There is no control. They are studying in Kalangut. Every 2 months they are making 1,000 by 1,200. Now, all over Goa, I want this rule established. They are not going to hold us to ransom. Number 1 point is you don't know if this guy is a double murderer and a rapist. So Aadhaar card given yena. So what I suggested to Michael, and look who guy solve maka Michael agere kela. Michael sangle board galthi. Labor 700. Mason so much. When you're standing there, you are supposed to have your card. Your verification has to be done in your home state, where you are not a double murderer or a thief, and also where you are staying. आता खूप लोक लेबराक दोनता फॉर्मा बरयता. So now I want to ask the CM, is he going to, after sucking us dry, is he going to give a order to these people to eat? So a issue that. Now what are you as opposition going to do about it? Basically standardized All go with antecedents. With antecedents, your record. Yes. This is a demand given to the labor department. Labor in the disorganized sector. Government seems to have no control over it at all. Yet he's on an organized side. No. We are not going to organize them. We are going to say, hello, Baba, you cannot blackmail me. Yeah, no, but we are organizing them. Basically, we are organizing them. Yes. You We are organizing them with their antecedents. Another issue. हे दुष्काळ बोर्ड पडलो. सण 12 मीटर दोनों खाम्या लायल्या तेणे तो बोर्ड पडलो. If it had fallen on Michael Lobo's car, he would not die. His car is 3 crore. याची बाप्पा भक्त लागलो. Taxi. Now I want to know each and every board in Goa केदो होल्डिंग जाय. तो सरपंच म्हणटा घाल्ले. एका ट्रीप मी आवता बँकॉक वचपाक सरपंचा आणि तो बोर्ड घालता तो आमचेर पडटा. Each and every holding board will be certified by a structural engineer. Put that demand. Look at the hills. वयता ती बोर्ड घातल्या. कोण casino कोण हे आनी ते. Structural engineer qualified will certify that those boards can stand 70 kilometers per hour winds. There is one school of holding free state. A holding free state. What is that? Since everything is digital, why do you require holding? Sata mulsor, आम्ही मोठ्याला काय करणार? There is one school of thought. But the government is in the process of making a bill in which they are coming up with guidelines as to what is a holding, how the holding is going to be defined, what is going to be the size. It can't be any size that they want. And there is a CRZ for demolition, which they are saying is affecting legal holdings who are there for a long time. So we are in the process of making a bill. That committee, I am also there. We select committee. And in this session of the assembly that you will be present, we can discuss that before. Another thing, sir. दोन व्हिडिओ घातलेले आहा. हांगा देवळाचो प्रोग्राम येयला कोण येयला पण टॉक दिवपाक त्याच्या सोकला डिस्को आणि त्याच्या सोकला आनी कितें स्पा. Can we have a proper law that nobody puts up hotel or thing 5 meters from a temple, church, place of worship? No positive picture with woman open
advertising for some show in Anjuna next to a temple or a church. दोन व्हिडिओ घातलेले आहा. आयज वचन हाडपरा पळोवया. हांगा हुरीस हा तेणें हॉटेल कारण दिसता पेंटींग मारला कितें ब्युटिफाय केला. स्पा घातला चेडूं घातला आनी जेवणाचो फोटो मारला. Sorry, everybody. One last thing what is left is our temple, our places of worship. Sarkar यांनी घाल्लो पाड घाल्लो. At least make sure that all of you guys, you also will make sure that your gods at least are respected. सारखे हा तुम्हीच चिता हा तुमका देऊच जाव येवपाक इलेक्शनाक. So let us make sure about that. And temple committees also should make sure they are going every day by and forth. And baba tu kono goshtan to goya nu, ha? Tudun kada nu, ha? So this point also put it down there. These are my 2 points. Thank you very much. I'm sorry. Ha? Denim Dev khallo re. I am saying this is my Dev. Denim khallo koneni. Denim shapat dilo to bara. I don't want, and I might be Catholic. I will not tolerate in front of temple also. Huh? Spa, this, that. This is enough. Make them ensure that there is a law that no alcohol posters, no McDonald's. No ladki, no Anjuna party with woman open breast posters will be near places of worship. Kabar. What is the area? What is the distance? At least 5 meters, 10 meters, 10 meters. No, first of all, not in temple grounds. Temple ground not there. कितले Dal 50 meter तरी का. You know, 50 meters. Minimum. Because there is where you are entering. Excuse me, order. आम्ही काल पळयल्या पेपरान खंयच्या देवळांनी तिगा जाणांनी ही कसले प्राइसलेस स्टॅच्यू येले. नाव वी ऑल नो आमकां फर्स्ट वर्ल्ड वॉर नासलो, आमकां सेकंड वर्ल्ड वॉर नासलो. जी वस्त पळय गोपेलान आहा आनी जी वस्त पळय देवळान आहा ती ओवर 1000 years आसतले. Now 3 statues are rock. Who is the art and culture minister now? Kon ne to aapno to baba CM re Gavde to ge what's he's gone. Now who is holding that ministry? CM. There are car video karna teka te kut mar udna and inform all the auction houses in Europe. All these statues which are in Goa, we didn't have First World War, we didn't have Second World War. They are being robbed to order. आमची इगोजेचे 2-3 वर्ष असतली. देवळाची आजारभर हा. They are selling for millions and millions. So the chief minister, if he's the art and culture minister, right tomorrow he should find the pictures of those 3 deities and send to all the auction houses in the world. Baba, you was आमची गोंयची चोरल्या, ही registered हा, तू जाती घे. That आमकां Narendra Modi वचन ती आर्डर रिपोर्ट दियो. And please, all, if anybody of you all are temple and church committees, तुमच्या इगोजेने पळय फोटो हा, हे फोटो मारून रिकॉर्ड दवरा. You are not there only because MLA will give you all money for election. कित्याक काम करपाक येता. त्यो मूर्ती तर ना जाल्यार मागीर त्या निलेश काबराला घालून खातीर तेजी पुजा करून हाडटा. You know, so inform CM that he has to inform all the auction houses in Europe with regard to these 3 priceless deities. आमचो चीफ मिनिस्टर हा प्रमोद सावंत जेणे इतक्यो मिनिस्ट्री आपल्याकडे कित्याक दवरल्या. जेन्ना आमी हांव जर आतां बसले चेअरमॅन म्हणून रावत आनी हांव तर ते ट्रेजरर सेक्रेटरी हांव रावत जाल्यार म्हाका जाय ते पयशे घेवन घरा वचूं येता. म्हाका ऑपरेशन करूंक जाय हेणी तुज्या आनीक MLA आहा त्या अनफिटा ना तू आमच्या वाटेंतले दिसा लोकांक जाणा जावंक जाय आमी. कितले जाय तुका आयज सर हे बाकी तुमकां बरोवन हाडना हांव कितें
आनी म्हाका मेन म्हटल्यार गव्हर्मेंट सर्वंट ट्रान्सफर कित्याक जालें आमचे होम मिनिस्ट्री कॉलेप्स जाल्या सगळी. आमी केन्ना कंप्लेन घेवन गेलो जाल्यार आमकां इंटरनेट तो म्हणटा परत बरोवन हाड म्हणटा. अरे तुमी अनएज्युकेटेड बसल्या ते तो कोणी आमचो गेलो कोण गरीब गेलो ताका बरोवन हाड म्हणटा तो कंप्लेन. सामके जे मिनिस्ट्री आहा होम मिनिस्ट्री पयलेच ते दोगांय कडेन पयशे म्हाका वयता. पुलीस पळया ते पयले सेटिंगाक वयता. कोणाकूच न्याय मेळना. कित्याक न्याय मेळना जाल्यार कित्याक जाय आमकां होम मिनिस्ट्री. आमी जेन्ना वयता आमकां न्याय मेळना. वयता थंय कोर्टान केसी मरासर केसी फुडले फुडले डेटी येता. अरे आमकां फुडली डेट कित्याक दिता जेन्ना तूं आपोवन व्हरता तेन्ना. खुबशे जे प्रश्न आसा हे जर सॉल्व करतलो पयलीं ती होम मिनिस्ट्री वाटून वचूंक जाय. Why there's been not been changed? The staff has not been changed. They joined there only and they get retired of there only. Why it is so? After the question is there, one person has been transferred 13 years, 11 transfers. Why? Because he is speaking the truth. Why it has been done? So I want this answer. And why the Home Ministry also, the department, they have got transferred from one place to another. But still, 10 years, they has got so many 3-4 transfers. But the person is still deployed there only. Home department. In Anjuna, why only the same faces we have to see from traffic cell to other department, from there to there? Why they are jumping there? There are no capable more than good officers to be come over there. Yes, sir. Given the case of not being transferred. Okay, I will hand it to you, sir. I didn't bring anything in ready. I just wanted to talk to you verbally. So I've got many of like that. And again and again they have been transferred over there. There are no more capable officers. I feel so. When they are, You feel that the person is kept there? yes, exactly. For more than 10 years, one person is still there. And what will you If, say? I will give in writing to you all this document because I have been targeted. I know that very well because I am been targeted. I have got several cases on me by the police where there is nothing been done, no bloodshed, no weapons used. 307 has been put on me for no reason. Why? Delhi lobby, because they are bribing lakhs and lakhs of rupees for the advocate and plus for the department. I want to ask this. I am coming from the middle class. I am not from high-fi. Why 307 was applied for me? That is why I want this corrupt police personnel who are constable, from the constable to the PI. Everybody should be transferred every 3 years or whatever time is given for them. I want this. What's your name? My name is Anna Fernandez. 307 has been applied for nothing, for bloodshed. There are bloodsheds and all. No actions have been done. Simple sections have been put for them. Thank you, sir. I wanted to talk this only. तर सगळ्यात महत्वाचा विषय असो आसा की एक्वायरिंग डिपार्टमेंट जे आसा ते एवरी टाइम एक जमीन एक्वायर करता आणि फक्त म्युटेशन करता आणि फुडें पार्टिशन करिना आणि त्याचो परिणाम इतको जाता शेतकऱ्यांक जो प्रॉब्लेम जाता प्रत्येक टायमाक त्या डिपार्टमेंटाची एनओसी घेवची पडटा खंयच्याय डिपार्टमेंटान गेलो तेजी जमीन आसतना सुद्धा PWDचे नाव आसता जावं खंयच्या एक्वायरिंग डिपार्टमेंटाचें नाव आसता ते आज पर्यंत सरकारान ते पार्टिशन करून आपली जमीन सेपरेट करूंक ना. हो सारको मेजर इश्यू जाता. प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीन प्रत्येक गांवान हो इश्यू एप्लाय जाता आणि त्या लागून आज पर्यंत सरकारान ती नावां तशीच दवरल्या आणि सामान्य मनशाक परत परत त्या डिपार्टमेंटान वयचे पडटा. एनओसी घेतलो जाल्यार पयशे दिवचे पडटा तांकां नाल्यार ती फायल तेंची पास जायना तेंची ती एनओसी तांकां मेळना. हो जो प्रॉब्लेम आसा हो प्रॉब्लेम तर संपूर्ण गोंयांत युनिवर्सल आसा. दुसरो प्रॉब्लेम तर कसो आसा की म्हापशा मतदारसंघात म्हापशा नगरपालिका जी आसा त्या नगरपालिका एकूच नगरपालिका संपूर्ण गोंयांत आसा की जेचो म्युनिसिपालिटीची जी दुकानां आसा ही दुकानां संदर्भात सर म्हापसा म्युनिसिपालिटी स्पेशल सीएम हांगा येयल्लो आनी सीएमान तो विशय जाणून घेतलो पण आज पर्यंत ताका आतां जवळ जवळ 6-7 महिने जाले परंतु अजून पर्यंत तो निकालान येवंक ना. विशय कितें सर तर म्युनिसिपालिटीची दुकानां आसा म्युनिसिपालिटीची दुकानां फक्त रेंट घेवंक शकता. म्युनिसिपालिटी कॅनॉट टेक हाऊस टॅक्स कोणाचो घेवंक शकता. प्रायव्हेट जी दुकानां आसा त्यांचोच फक्त हाऊस टॅक्स घेता. हाका कितलीशींच वर्सां सर हाऊस टॅक्सूय घेता आनी रेंटूय घेता विच इज टोटली इलिगल अगेन्स्ट द म्युनिसिपालिटी एक्ट. म्हणटा आपण पळयता आनी करता म्हणून तिने आश्वासन दिलें. म्हापशा शिरसाट हॉलान मिटींग जाल्ली. हाऊस टॅक्स किती आसता? डिपेंड सर एरिया प्रमाणे.
पण कशें आसा हाऊस टॅक्स तुमी सर घेवंक शकना, हाऊस टॅक्स सर घेवंक शकना, कळ्ळें? कित्याक दुकानां कोणाची म्युन्सिपालिटी हाव टू टेक रेंट, फक्त भाडें घेवंक शकता. हांगा कशें आहा हाऊस टॅक्सूय घेता रेंटूय घेता. हो जो प्रॉब्लम आहा सर, हो प्रॉब्लम आज पर्यंत सॉल्व जावंक ना. दुसरो नंबर थर्ड विशय जो आसा हो विशय सर सगळ्या लोकांक आतां सर म्हजें शेत आसा, आतां हांव थंय शेत लायता, सरकार सांगता आतां सरकारान एग्रीकल्चर पॉलिसी केल्या. प्रॉब्लम असो आसा सर, म्हाजें शेत समज म्हापशां आसा आनी हांव दुसरे कडेन रावता, कित्याक म्हाका तें रावंक मेळना आनी थंयसून हांव तें शेत पळोवंकूय शकना आनी म्हाका थंय बांदूंक मेळना, कित्याक इट इज ते म्हणटा कितें इट इज एग्रीकल्चर प्रॉपर्टी. आतां एग्रीकल्चर प्रॉपर्टीन म्हाजें शेत कशें हांवें राखपाचें? थंय दुसरे कडेन हांव म्हाजे वाड वडिलांचें जें घर आसा त्या घरान रावन हांव तें मॅनेज करूंक शकना. तरी आसतना लोक इलिगल कन्वर्जन करता, मागीर ते पंचायती ताका पयशे खाता, हें सगळें सर एक्सर्सायज चालू आसा. आनी गव्हर्मेंट आयज ते घरां वांटोवपाक लागून नोटिफिकेशनूय हाडपाचें आसा. म्हाजो मुद्दो एक सादो आसा, सिंपल. आतां जमीन म्हाजी, दुसरी सेटलमेंट जी जमीन आसा ती प्लॉट घेवपाक म्हाका आयज ताकद ना आनी हांव ती घेवंक शकना. आयच्या सगळ्या सिनारियो जर पळयत कर्नाटकाक सर पळयात तुमी, महाराष्ट्रान पळयात, एग्रीकल्चर जमनीन जो शेतकार थंय शेत पिकयता तेका थंयसर घर बांदपाक परमिशन आसा. तूं म्हणटा फार्म हावज इजी कमी एरिया, हां एक्झॅम्प्टेड करूंक जाता. आतां फार्म हावजाक सर 1000 आसा. आतां सगळे दिल्लीचे फार्म हावज करपाक ते कृषी कार्ड इज द ओनली डेफिनेशन ऑफ फार्म. आता कृषी कार्ड प्रत्येकाक दिल्लें ना. कृषी कार्ड घेवन दिल्लीच्यान तो येता आनी तो शेत घेता आनी तो घर बांदता थंय. ताका आमी कशें भायर दवरतले? गोंयकारांचें बरें आहा, तो सगळे उपयोग करता ते. पूण हाजो बेनिफीट घेतलो दिल्ली वालो. दिल्ली वालो कसो घेतलो? तो आतां 4000 मिटर बांदता, 4000 मिटराचेर 400 मिटर बांदता. तो आतां 600 मिटराचेर 300 मिटर बांदतलो. ल्हान प्लॉट आहा आपल्या पडला हाचेर तो बांदूंक लागतलो. फार्म हावजीस म्हणजे बघा आनी स्टुडियंट करून हांव मंत्री आशिल्लो तेन्ना 20,000 स्क्वेअर मिटर 400 मिटर केल्ले, 20,000 मिटर. राण्यात केल्ले 1 एकर केले 4,000. विश्वविद्यालयात केले 1,000 स्क्वेअर मिटर. तो आतां सगळे कन्वर्जन बंद पडले 72. आतां ही फार्म हावस स्टार्ट करतलो. शेतां उरल्या पळय तो सगळे दिल्ली येतले. I don't think we should dilute farm house policy. On the contrary, make it more stringent. In my opinion, I am interested in the small holding. I understand, but it will be misused by the person who is coming from home. ताका फायदो जातलो. तो आमकां स्थानीक गोंयकाराक गावचो ना. हाजो बेनिफीट तो घेवंक. कन्स्ट्रक्शन जाता आनी हे कन्स्ट्रक्शनाक 24 हांव कंप्लेंट करता जाल्यार हेजेर कांयच एक्शन जायना सर. ओके सर. आनी तेजो बिल्डींग रिजेक्ट मारल्या तरी स्टॉपेज ऑर्डर जायना. मागीर हांवें पळय स्टॉप ऑर्डर आनी ऑर्डर रिवोक मागले. लायसन आसा ते 1 डियाचेर आसा, सनात आसा ते 1 फोर्थाचेर आसा. हे बोगस सगळे ते उजना सर्वेश पेडणेकर ज्वेलरी शॉपाची मालकी. ही इतली सतयता सर म्हाका बिल्डींग हिंगा हांगा पावली सर. कंप्लेंट करून हांव शेटार रावता सर, वॉर्ड नंबर 2. तेज्या कुशीकूच रावता सर हांव. ही बिल्डींग म्हाज्या कुशीक जाय दिला पूण स्टॉपिंग ऑर्डर कांय जायना सर. आनी हांवें तिका ही पळय मागले स्टॉप ऑर्डर आनी लायसन ऑर्डर रिवोक म्हणून मागल्या. ती म्हाका हांवें तो रूम एक्सटेंड केला. तेका म्हाका काल तेंच्यांनी पीडीएन लेटर धाडला की तुजे रूमाचें हें दी म्हणून. पीडीएक लेटर रूमाचें कित्याक लागता सर? जेन्ना हांव वयर काडटा पळय तेन्ना पीडीएक लागता न्हू. कंप्लेंट केली म्हणून पीडीएचे हांवें कंप्लेंट केला म्हणून म्हाका हें आतां एक लेटर धाडला सर. उल्ला सर्वेश पेडणेकर. तुजो आमदाराचो रोल कितें? आमदाराचो रोल ज्यूस मारून आसा. हांव वचोंक ना सर. हांव कोण्णा कडेन वचोंक ना. हांव फक्त गव्हर्मेंट ऑफिसांनी गेला सर. कोणाच्या दारार वचोंक ना. कावन्सिलराच्या दारार वचोंक ना. कोणाच्याच दारार वचोंक ना. फक्त म्हाजी गव्हर्मेंटान हांवें पळय आसा न्हू तेजेर हांवें मागला हे सगळें. तुका आतां जाय की स्टॉप हाजेर स्टॉप बंद सगळें बोगस.
म्हाका हे धाडला सर तेंच्यांनी आनी ते सारकें आमचे माझ्या सारक्या म्हणजे सर माझ्या आवयन चुलीर रांदपा खातीर एक मोड माझ्या कुशीकूच एक्सटेंड केलो हय पूण कितें सर परमिशन घेतल्या म्हणून म्युन्सिपालिटी एका वर्सान येता न्हू सर आनी ती मागून व्हरता आनी टॅक्स वाडयता सर तशें इतले टॅक्स म्हाजे वाडये लागले म्हाज्या आवय कामाक वयताले न्हू तसलें कांय खबर नासली तिका हांव हेल्प करता परमिशन मेळोवपाक हां हां ताका धाडचें पडटलें हां सर कायद्या प्रमाणे 40 वर्सां जालीं सर त्या रुमाक 40 वर्सां जालीं अशें जाता की ताजेर कंप्लेन दिता लिगल करता तुजें जर लिगल ना जाल्यार तुजें ते फायदो घेतलेच न्ही सर पूण म्हाजे आवयन कितें केलें चुलीर रांदपाक खातीर कुशीकूच काडलो केल्लें म्हणटा तें तूं सांगतली केन्ना तेन्ना तेन्ना तूं सांगतली पूण हे पळय आतां जालां न्हू सर हे कुशीक सगळो फॉरेस्ट कशें आसलें कांयच नासलें हे आतां हे तेणी कितें केलां तयार आनी बिल्डींग बांदपाक सुरवात केलें आनी ते आतां म्हाका हे पळय हे लेटर धाडला कितें करता अशें झेरॉक्स दे हां हां सर आंडियाचेर लायसन आसा 1 फोटाचेर सनात आसा हे म्हणजे सर हांव गरीब सर हांव सिंगल आसा आनी लग्न बी कांय जावना सर आनी म्हाका हे अशें सतयतात असेंब्ली इलेक्शन जाता असेंब्ली एक प्रायवेट मेंबर बील जाता रेग्युलरायज करपाक शक्य ते बील जातले तेन्ना सीएमान एश्युरन्स दिले की आपूण खंयचीच घरां मोडोंक दिवचो आनी कांय तरी आसतना आमची घरां थोडी मोडली आतां तो स्टेटमेंट करता की आपूण इलिगल घरांय रेग्युलरायज कर लिगलायज कर अशें जर आसा जाल्यार ती व्हडल्या ती घरांचें कितें जातलें आमचे आतां मोडलें आमकां घरा भायर ना रावपाक आमकां कितें कॉम्पेन्सेशन दितलो सरकाराक वर्सून येयलो पळय आतां कितें जाता आतां सियाचे काल पेडण्या बारीक लोकांची घरां वता न्ही 20% हांव थंय रावता पळय थंय थोडे मायग्रंट्सूय रावता तेंच्यांनी भाड्याक सुद्दां दिला आमी आमकां रावपाक लागून भाड्याक दिवपाक लागून ते रावपाक लागून बांदलेलें घर आमचें मोडलें फक्त वाडयलें म्हणून मोडलें दुसऱ्याचे काही विकते घेवन बांदलो दिला जागो तितूनच बांदलो दुसऱ्या त्या जाग्यान बांदूना तरी आसतना सरकारान ते कायदो बसोवन ते मोडला नंबर कितें 943 अजून काय करतो टॅक्स करतो आमचे पहिले आमचं 3000 या कालच्याच महिन्यात 2000 वाढेल आमकां 11000 केले पूण कशी कितें काय 11-12 जण कसे भरपूर जाले फाटले एलिमेंट झाले पळय कोविड सुद्दां काम केला आमच्या फाटले ऑफिस केले हांव कालसा टिवी चलयता म्हाजे रस्तो आसलो 62 मिटर्सचे फातेचो रस्तो आसलो हांवें रिक्वेस्ट केले कुंडेलदाराक म्हाजो टारिंग ऑफ द रोड सो द एनओसी वॉज गिविंग बाय द कुंडेदार द पंचायत इज द टारिंग ऑफ द रोड आनी म्हाका आतां कुंडेदार म्हणटा की ते तुवें टारिंग कित्याक केला आय हॅव नॉट डन इट यू मेबी द एनओसी पंचायत हॅज डन इट ऑन द कार्ड सो ताका आतां पयशे दिता कित्याक म्हाज्या आदीं कुंडेदाराक पयशे दिता बिकॉज आय एम द फोर्थ हांव एकटेच क्रिस्तांव आहा गांवकार म्हाज्या फुडें 3 जाण हिंदू आहा तेजे सो तेमी जेन्ना गेले न्हू एनओसी मागोवच्याक ताका कितें लागांनी पयशे मागले तो बाबतो घरा येयलो मागीर आमी घर बांदलें जाल्यार हांवें विचारलें आमकां दिलें आज यो फाल्यां यो फाल्यां यो म्हळ्यार करून आमकां दिलें म्हाज्या लागीं एनओसी आहा
panchayat, and they passed in the meeting that so and so they can to gonna go and to give the permission to do the road. Panchayat was after 6 years, just because I was fighting along with Kiran for the Peace University. Maka letter after letter data. Engineering and what show cause 6 letters dila. Munta legal action will be taken. 98-331 26259. And they have given letter to Panchayat also and to me, because we both are supporting the university. Means fighting for the university. Kiran knows somebody, he was always with Kiran. Now, what should give you the permission? No more, so please have a mind.